शीतळ वारे त्या सोंदिराचे आस्ते तोंड सोनरी माझे घोषघोषीत आवाज त्या लारांचो अंतरोलार सागोर सोबीत कुपाचो zogतात ती नोकेत्रां कुपांनी वारे आवाज करता त्या माळांनी सुकणी गायतात स्वादीक ताळयांनी सावळी नाचता त्या झाडांनी घाल तुजो हात म्हज्या हातांत व्हर म्हजें काळीज तुज्या काळजांत घाल तुजें वोट म्हज्या वोटांत दी म्हाका मोग घेवन गोपाळ म्हजी नदर तुजेर पडली आंज्या सोंदिराचे वेळेर तूं येताना काळीज मुरगोटलें तुका पळयताना एकामेकाक आसली पासार जाताना काळजान रिगले पळोवन सुंदर रूपणे तुजे अमृताचो केंसवाऱ्यान नाचो किरणां तुजी म्हजेर फांको घाल तुजो हात म्हज्या हातांत व्हर म्हजें काळीज तुज्या काळजांत घाल तुजें वोट म्हज्या वोटांत दी म्हाका मोग घेवन गोपाळ सोंदरीम जावन दी मोगाची दिवली नोकेत्र आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सगळ्यां आसूं मोगाळ भाव भयणीनो जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताच्या फेस्ता दिसा तुमच्या भुरग्याक देव दैवीक जिविताचें देणें फोव करता आनी तुमच्या काजारी लग्न सक्रामेंताचो फळ जावन फोव केल्ल्या भुरग्याक देवाक समर्पण करून त्रिएक देवाच्या नांवी त्या भुरग्याक पवित्र स्नान आमी दिवंक वेता त्या मुखांत तीं भुरगीं देवाचीं भुरगीं जाता पवित्र सभेचें सांदूर जाता मूळ पात कदां सोडयतात आनी ताका सगळींच्या राजाचें दयेची करतात वारेस्तार करतात तर असलें दैवीक जिवीत फोव करच्या देवाक दीन वचून त्या भुरग्याक ताच्या पांयां थोडा समर्पण दिवन देवी कृपेन पवित्र देणें आशिर्वादान बरोवन दी म्हणून ह्या पवित्र सक्रामेंता वेळा आमी मागता तर ह्या सक्रामेंताक आयलेल्या तुमकां तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दितात जिया क्लेर जिया क्लेराक तुमी पवित्र सभे कडेन कितें मागतात पवित्र स्नान तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो
बोवाळतान ताका ल्हानवड करूंक अशें ताणें देवाची आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी करून समजतात. ह्या भुरग्याच्या आवय बापेक तांच्या कायदे पाळच्याक आदार दिवंक पोदोर मोदेरच्या नावे तूं तयार आसाय. जिया क्लेर सगळी क्रिस्ती परजा संतोशान तुका स्वागत करता. तेच्या नांवान हांव तुजेर खुर्साचे गुरू काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सुरवणदाराक समर्पिता. तशेंच म्हज्या उपरांत फिरगज याजक आवय बापय तशेंच तीस पोरू काडटली. Yerutam sound Amin sangyam yekastayam tagitam gadam yekaskarsam tuzumom kartam yekodanjiyam समातेवाप्रमाणे तुका शेजाऱ्या फिलिपी नावाच्या प्रांतात येऊन पावले वेळार जेजून आपल्या शिष्यानाक विचारले मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात आनी जाप दिली थोडे तो स्नान जातार जुवा म्हणटात हे थोडे तो इलिया म्हणटात आनी तो एरेमिया वा प्रावद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो जेजूनाका विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हणू म्हणटात. सिमा बदून जाप दिली म्हणे तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो जेजून पेद्रूक म्हणालो बाकी तू सिमाव जोनाच्या पुता कित्याक हे तुका उदक पेटला पूण हे मनशांनी पगार सारकी म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे कडापूत ह्या पडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तेचेर जैत व्हरूंक शक्य ना. देवाचें उतर हें वाकडी क्रिस्ता. मुगाळ भाव भयणीनो पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता वेळा ह्या भुरग्याक देव मूळ पातकांतल्यान सोडयता पवित्र सभेचो सांदो करता आनी सर्गीच्या राजाचे भुरगें करता आनी पवित्र सभेचो सांदो भुरग्यां जाता. क्रिस्ताक ताच्या पवित्र सभेत बरी साथ दिवंक आनी पवित्र सभेत सांदो जावच्या मुखांतर देवीक राजाचे परगटणार आनी एक भुरगो ह्या भुरग्यान जाता. पवित्र तेलाच्या मागणे वरवीं ह्या भुरग्याक देव पवित्र करता. तर त्या सत्री एक देवाच्या नांवान ह्या भुरग्याक आज आमी पवित्र स्नान दिता आसतना तो सुत्री एक देव ताच्या पवित्र देणी आनी सत्तेन बरोवन ह्या भुरग्याक देवीक जिवीत फोव करूंक आनी पवित्र सभेंत सभेचो फाटलाव करूंक फोव जावं म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र स्नान घेतलेल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापाय मोदोर मोदोरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भुरग्याक बावडत्यांक सुमे जेजू क्रिस्ताची काकूळत मागया. तुजी जाप तुज्या कडेन मागता हांव आयक आमकां. तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां. तुज्या मागणा आनी पुना जेवणपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेंत ताका मेळोंक दाय कर म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक पवित्र आमकां. स्नान आनी थिरावणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो फाटलाव करूंक आनी शुभार्थेचे साक्षी जावंक आदार दी म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां. भगवंतपणी जिवन सर्गीचो संतोष भोगूंक पावो म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक ह्या आमकां. भुरग्याक ताच्या आवय बापायन मदन मदन बाबार्थाचे परिसरीत देवसायशी कर म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां. हांव सदां तुज्या मगान सांबाळ म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक पवित्र आमकां. स्नानाची कृपा आम्हा समेत थंय जिवी कर म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां. संत भक्तांची मसत ह्या भुरग्या पासून मागुया. भगवंत मरिये देवाचे माये आमा बसोत विनाली भगवंत सुसे आमा बसोत विनाली भगवंत नारिक सुवाम बाप्तिस्ता आमा बसोत विनाली भगवंत पेद्रो आनी पावलो आमा बसोत विनाली भगवंत सांत आंतोनी
बसोत विनंती सगळ्या कर देवाच्या भगवंतानो आम्हा बसोत विनंती कर सर पदवेदारा आणि ससनच्या देवा आमच्या वयली सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशाक काळो घातलो काडून तुज्या राजाच्या परजडीक उजवाडाक हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धडलो आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता ह्या भुरग्याक मूळ पात्रांत ते सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्रोत्मो ताचे ते पिडार करूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं क्रिस्ता सोडवणदाराच्या नांवान तुका सोडवणेच्या तेलान मागता तूं आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन बापा हे उदकाचे जरी तुज्या पवित्र आत्म्याचे सकत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे कडेन मागता अशें सगळी पवित्र स्नानान क्रिस्त सोवे मोरो निके पिल्यान ती नव्या जिवितान क्रिस्त सोवे पुनर्जीवन जावं त्या क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं सैतानाक तुमी पाठ कर मुगाळ भाव भयणीनो तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवन हांगा हाडला उदकांनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकाविणें ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी पवाडतान ताका वागोवंक जाय तुमच्या पवाडताक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करात पाताक सोडात पवित्र सभेचो पवाडत जेजू क्रिस्त थंय उसारात त्याच पवाडतान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या करण्याक आनी सगळ्या ताच्या बोलवण्याक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनराक तुमी सत मानतात जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत अवंकार मरयेंत हांव जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पिलो तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला हे आमच्या सुमयाक तुमी सत मानतात पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें मोगसाणें फुडेचें पुनर्जीवनपण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सत मानतात होम सो बावार्थ हो पवित्र सभेचो बावार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या बावार्थान जिया क्लॅरान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा जिया क्लॅर हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवीं आमेन पवित्र तेलान मागणी देवान आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतले सोडयलां उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपले पवित्र परजेन तुका स्वागत केला जेजूक ताणें याजक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलेलो तशें आतां जेजूचो जीव सांदो तूं जावच्याक आनी ससनाचें जिवीत तुका मेळच्याक तसो बाप तुका सोडवणेच्या तेलान मागता जिया क्लॅर तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय ही दोवी नेसवणो तुजे क्रिस्ती वडविकेची बायलेपणां जावं ती तुज्या सैरधेरांचे शिकवणेच्या आनी देखेच्या आदारान ससनाच्या जिविताक पावो पर्यंत निर्मळ सांबाळो आमेन घेयात उजवाड क्रिस्तचो आवय बापयनो आनी पदोन मदोन दिनो
हो उजवाड सदांच जोडतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यान. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. तुमी येता तेन्ना शिर्गेच्या राजान सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडच्याक उजवाडाचे भुरगे कशें ते सदांच चलूं आनी भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळूं. सुमये जेजून बेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्याक जीब दिली. तशेंच तुका देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपले उदार आयकून घेवंक आनी भावार्थ उसारोंक तो फावो करूंक. आमेन. क्रिस्त थंय पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्तान नेसल्यान जय सर्वेस्पराक. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाचे माखणेन पवित्रत्म्याची भरती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान वेदेशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान तें वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतले. आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान सुमयेन शिकयलेलें प्रार्थन सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी. नेहमी आमचेर शिकयल्या खुशीता आमची पात्रां बदोस आनी आमकां गाडयेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आशिर्वाद. सरपदवेदार देव, अंकार मरिये सुजल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयेच्या भुरग्यांचेर सासनीक जिविताच्या पुर्वशाचो परजड घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आपलो आशिर्वाद घालूं. ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आठयता. तशेंच ती ताचे बराबर देवाक दिन वसूं ससनाच्या ससनाक क्रिस्त आमच्या सुमयांतय. सरपदवेदार देव, सैमाच्या आनी सैमावरच्या जिवीत असो दातान ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तो आपले पत्नीणे सांगाता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भावार्थ असो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सरपदवेदार देव, उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ससनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भुरग्याच्या पदोन्मोदरणीचेर भावार्थांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं. ती सदांच आनी सर्वथंय आपले पवित्र परजेचे जिवे साने जावच्याक आनी हांगा हाजीर आसलेल्या तुमचे सोमेस्तांचेर तो आपलो शांती आनी आशिर्वाद पडोवं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आनी सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोम्याक देवा सोया सोम्याक देवा सोया सोम्याक देवा सोया It's time to sing his song again.
and forevermore. That's the Lord of my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy. दिल मुझे बाई मनी माकाजाई पेपी हरतो लो पाय कवळ्या मामान रेका दिला बायेक विसान गेला बायेच्या डाडान किस दिल्यात बायेक बेसांव दिला दिल मुझे बाय मनी म्हाका जाय देव बरो दीस दिव मोगाच्या मानेस्तिनीनो दिल मुझे बाय मनी म्हाका जाय अशें गाणी गावन भुरग्याक थांबोवंचो भुरग्याक न्हिदावंचो भुरग्याक हसोवचो भुरग्याक खेळोवचो संतोष श्रीमतीन श्री सचिन प्रशिता सोज हांचो वय मोगाचेनो सचिन आनी प्रशिता हांच्या लग्ना जिवितांत देवान भरपूर बेसांव घालां देवान दिल्ली काणीक आपुरबायेचे माणीक तांच्या घरांत तांच्या कुटुंबांत तांच्या आंगणांत संतोष हाडून आयला आनी संतोषाच्या ह्या ल्हानशा बाळाक तांणी आज टेंपलाक भेटयलो आसता देवाचें भुरगें तें जालें पयस सभेचो संदो तें जालें आनी जिया क्लेर डिसोजा म्हणल्यार नांवा काल ताका वलायलें सेरेनो बाय जियाच्या येण्या वरवीं ताच्या मम्मा डाडाक हाज्या आजयेक पदर मदोरनेक व्हरतो संतोष जाला तर कुटुंबादारांच्या संतोषांत वांटेली जावं तांकां उल्हासून बरें मागोवंक संतोषान व्हड उल्हासान हांगासर हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांचो संतोष ह्या संभ्रमांत दडतो करचे खातीर बाय जिया संगी मम्मा डाडा आनी आजो आजी ह्या पाळण्या वेदी लागीं येता आसतना सेऱ्यानो आमी सर उबे रावया ताळयो दिवया उल्हासून बरें मागया ताळयांच्या शिवरा बराबर धाकटुले नेमतुले बाळ जिया क्लेर सोजा संगी मम्मा डाडा आजो आजी या पाळण्या वेदी लागीं आज गाल संतोषान येदो जाला प्रशित असो आज गाल संतोषान येदो जाला आमगेर एक बाई जाला कोंबल्या बाबान सादरे घाला आमगेर एक बाई जाला ओय मुगाचनो आमगेर एक बाई जाला देखून सजा गेल्या डेसा गेल्या कुटुंबांत व्हरतो संतोष विशेष करून देवाचें वर्तें देणे ह्या कुटुंबाक फावो जाला तर पयल्यान पयलें हात आमचे सांगाता घालया कुटुंबा खातीर उल्हास शुभाशय आमी पाठोवया सेऱ्यानो बाई जियाक पाळण्यान दवरच्या ह्या मोगाच्या संभ्रमाक आमी सक्कडी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या संभ्रमान आज आमचे संगे आयते आसात आमच्या फिरगस कुटुंबाचे वडील विगार बाप आबेल बापांक तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आयच्या संभ्रमाक मोगाचो येवकार आमी मागता तशेंच मोगाच्या संभ्रमांत आमचे संगी आसात कुटुंबाचे याजक बाप प्रवीण अमृत मार्टीस आजेकार ते विगार जावन आसात बाळाचे आप ते जावन आसात आबांकी ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत आमी मागता संभ्रमांत वाड्याचे गुरकार तशेंच गुरकारांचे नावी वाड्याची प्रतिनिधी बाय मर्लिन सोज आमचे संगी हजर आसा मर्लिन बायकी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान मोगाचो स्वागत आमी मागता तशेंच मोगाचें संभ्रमाक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक कुटुंबादारांचे नावी मोगाचो मानाचो बरो येवकार सेऱ्यानो देव आमचो मोग करता आनी ताच्या मोगाचो गुर्त जावन लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत भुरग्याचें बागतो फावो करता तर येदे वर्तें देणें देवाचें खंडीत जावन देवाच्या देण्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां दिवन ह्या पाळण्या संभ्रमाची सुरवात आमी करुया
विनंती आसा फिरगस कुटुंबाचे वडील वेगार बापा लागीं सेरे याजका लागीं वड्या प्रतिनिधी लागीं फुडें सरात जाय देवाचो आदार मागचे खातीर वचपां वचतलीं प्रार्थना वचतलीं दय करून मुखार या सेऱ्यानो आमी सक्कडी उबे रावया आनी व्हडा भक्तीन ह्या मागण्यांत भाग घेवया नोवे ये गितामी वंदून ताका भक्तीनामी हर्षियामी आमच्या राया कृत्यां सोम्याची निजाकी विचित्र महिमा ताची करताम ता विस्मीत पृथ्वी दिन वाजता ताची वडविकाय रसनावा कंठात ताची बळवंताय गाव्या नवे ये गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका बतीनामी हर्षियामी आमच्या राया सोमेच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रात्म्या ते गर्भेस जाली नामान मरी एक रुपयान बरयले सोमी तुजे सांगता स्त्री आमतर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जावं नमान मरी एक रुपयान बरयले सोमी तुजे सांगता स्त्री आमतर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो नमान मरी एक रुपयान बरयले सोमी तुजे सांगता स्त्री आमतर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन भगवंती माये देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावस आमच्या खातीर प्रार्थया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टांनी पुरसा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हणून मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोनमरी पात आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा तांच्या दान सुरवता आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जशा आत्म्याक आदी तशा तांच्या दान सुरवता आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी आमच्या दान सुरवता आमेन देवा देवागल्या बडव्या म्हणजे राखण्या सुनीचे दयेन म्हाका दला कितें बेन म्हजी मोतूच वडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन ससनासो विषय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाशांचेर पंकय समाधानांती शेगून दीत आमेन आतां देवाचें उतर आयकोवचें सालुका प्रमाणे स्वर्ता प्रसूतपणाचे दीस भरतास एलिझाबेथीन एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो सर्वेस्पुराण तिचे थंय वर्ती दया दाखयली मेळ्ळी खबर तिच्या सेस समार्यांक आनी सैऱ्या दैऱ्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटेली जाली उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुनात करूंक आयली आनी ताका जाकारे म्हूण ताच्या बापायचें नांवच दिवचार आसली पूण ताची आवय तें नांव नाका ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली पूण त्या नांवांचो तुज्या दायजा मदें कोणूच ना म्हणाली ती तिचे लागीं तेदवा भुरग्यांक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी तें बापाय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें तवळ जकारीन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुआंव म्हूण बरयलें तें पळोवन सुमेस्त अजब जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगळाप दिवंक तो उलोवंक लागलो ताच्या शेजारची सुमेस्त भियेली ह्या संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गजली आनी त्यो आयकल्लीं सगळां ह्या विशयान चिंतूंक लागलीं आनी म्हणाली हो भुरगो फुडें कितें जावंक फावात आनी निजायकी सर्वेस्पर असो हात ताचे सोवे आसलो देवाचें उतर वकांनी तुका क्रिस्ता मोठो नियाळ आमी बरवल्या कडेन करुया स्नान एक जुआंवक नांव दिवचें सरेमनी आनी थंयसर जाल्ली घडिता आयच्या वांजेलांत आमी आयकली आनी ह्या रिती वेळार व्हडलो एक संभ्रम असो थंयसर आसलो कित्याक शेजारची पुरां आसली लोक आसलो
आनी विस्मिता वयर विस्मिता ह्या जाकारेच्या कुटुंबांत लोकांनी देखिल्ली म्हण सांगल्यार तो ह्या जाकी कुळयेचो मनीस आनी अशें म्हणटा आसतना देवान सांगिल्लें पातयो गेल्ले फाटी सरले आनी तो मनो उरिल्लो पूण कित्या पासून मनो उरलो म्हणल्यार कोणाकय कळीत नासलें जाकारीक मात कळीत आशिल्लें आनी एलिझाबेथीक मात कळीत आशिल्लें आनी अशें म्हणटा आसतना भुरग्याक नांव दिवची सेरेमनी तांकां कितेंच तांकां नाटली भायर सांगूंक तांकां नाटलें जाल्यार तांणी तसलो संप्रदाय गांवचे आनी थंयसर फाळ उरलो आनी भुरग्यां थंय ह्या भुरग्याच्या जल्मा बोवारी देवान दाखयल्ली दया देवान दाखयल्लें उदारपण पळयत आसतना लोकांनी निमाणें नाकार बोट दोन सांगलें आतांत इतलें मुखार हे भुरगें कितें जावंक पावत कोणा लागीं जाप नातली कोणीय तो स्नान जातार म्हूण तें सांगूंक नातलें ते पुराय मागर जाल्ली गजाल पूण हातून आवय बापायचो पात्र कितें आसलो तें आमी समजच जाय देखून आवय बापाय ती संपूर्ण देवाचेर फात येयल्ली आनी त्या उपरांत देवा तावन ती पयस वचोंक नात आनी तांणी देवाक अर्घां दिल्ली ती लोकांनी देवाक अर्घां दिल्ली जाकारीनी देवाक अर्घां दिली एलिझाबेथीनी देवाक अर्घां दिली आनी त्या उपरांत भुरगो कसो वाटलो म्हणल्यार आमकां वांजेल सांगना जाल्यार मुखार कितें जालो तो देवाचो मनीस जालो वर्तय प्रावत जालो देखून देवाचें आयकूंक देवाचें पाळूंक देवाचो पाटलाव करूंक ताका जाकारीन आनी ताच्या आवयन एलिझाबेथीन मस्त उत्तेजन दिल्लें देवासपणान वागयल्लें देखून देवाचें योजन त्या जुवांव थंय संपूर्ण जावंक एक वातावरण थंयसर पुराक जाल्लें आज जिया क्लेर ह्या भुरग्याक नांव दिवचें सेरेमनी ह्या भुरग्याक पाळण्यांत दवरची सेरेमनी आनी भुरग्याचें वॉल हे सगळें वटवटूक आमी आचरण करता आसतना मस्त विस्मिता जाकारीच्या जिणें जाल्ली तसली न्ही जाल्यार हेर विस्मिता खंडीत जावन ताची आवय बापाय साचीन आनी प्रशिता खंडीत जावन देखतात आनी तांचे कुटुंब देखतात देखून देवा थंय आज ती उपकारी मनाची आसात आनी तांचे सांगात म्हणून आमी देवाक अर्घां दिल्या फुडें हें बाळ कितें जायत आमकांय कळीत ना तांकांय कळीत ना पूण देवाचें योजन जारी जायत जाल्यार जाकारीन आनी एलिझाबेथीन केल्लें मिसांव भुरग्याक वागोवचें देवाची खुशी ताच्या जिणेंत कितें जावंक पावतली सोदून काडची देवा लागीं विचारचें ताच्या लागीं वेचचें निरंतर देवाक अर्घां दिवचें देवान दिल्लें बाळ म्हूण सांगून अर्घां दिवन ताच्या पालान पोशान पळय सभेच्या त्या भावार्थांत वाडोवचें हें सगळें आसा खंडीत जावन देवाचें योजन त्या दळा जारी जातलें आनी निरंतर देवाक अर्घां दिवंक शकतलें देखून हे भुरगें ह्या रितीचो एक अलंकार जावन त्या कुटुंबाक आनी ह्या सगळ्या कुटुंबाक तो फावो जावन दी म्हूण सांगून ह्या भुरग्या तर्फेन अर्घां दिता आसतना आमी देवा लागीं मागुया मोगाच्यानो खंयसर दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर तांचे सवे हांव आसा म्हणल्यार सोम्याच्या उतराचेर पातयेवन जेजू मुखांत आमची प्रार्थना सर्गींच्या बापा मुखार दवरया मोगाळा बापा आयच्या दिसा पवित्रान घेतिल्ल्या जियाक तुज्या गोपान सांबाळ शेगूण आनी ताका नेटाय आनी तें वाडून येता आसतना तुज्या पुताक जेजूक लक्षिलान वळखूंक तूं ताका फावो कर म्हूण मागता तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थना आयक बापा आमचे प्रार्थना आयक प्रितीवंत बापा जशें तुजो पूत मरी आनी सुसेचा भक्तिवंत सावळें ल्हान व्हड जालो तशें पवी स्नान घेतिल्लें हें बाळशें ताच्या आवय बापायच्या जतने काल वाडूंक म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक दयाळा बाप्पा जियाच्या पदोर मदरणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांचे शिकवणी आनी देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक काकुळदरा बापा सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विदेय जावन तुज्या पुता जेजू परी कुडींत आनी जाणवायेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्गेंच्या बापा आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान राज करूंक आनी मोगाचें वातावरण सदां आसून म्हूण तुजे लागीं मागता बापा आमचे मागणे आयक पवी स्नाना वरवीं देवाक बापा म्हूण उलो करचें भाग आज जियाक फावो जाला ताजे सांगत आमी मेळया आनी सोम्यान शिकयल्ले प्रार्थन आमच्या बापा मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक शिता तशेंच आमची पथकां आमगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार हे भुरगें विशव घेवच्या पडल्याचेर सर्वेस्पर देवाचो आशिर्वाद मागया
सुमेचे नवी आमचो आदार सुमी तुमचे सुबह आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या सरपदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा तूं आमचो देव आनी आमी तुजी भुरगीं असलें भाग तुवें आमकां जेजू मुखान फोव केलाय आनी आमकां पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता मुखान हर एकल्यांक की तुज्या सर्गींच्या राजाचे संदे तुवें केलाय आनी पवित्र सभेंत जिवचे भाग तुवें फोव केलाय बाळका जेजूक मोरयेच्या आनी जुजेच्या पासलेंत तुवें मोगांत जतनेन सांबाळलें वाडयलें आनी दैवीक शगुणांनी नेटयलें त्याच दिशेन जिया ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायन पदोन मोदन कुटुंबाच्या संद्यांनी तेच तुज्या दैवीक कृपेच्या मोगाच्या जतनेन वाडोवंक आनी त्या मुखांत देवाचो करो मोग करूंक आनी शिकयशें तांकां तुज्या कृपेन बरें ह्या भुरग्यान विशय घेवच्या ह्या पाळण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल थंयसर ते विशय घेत आसतना तुजे देवदूत आंज बडवे सदांकाल ह्या भुरग्याक सिर्गींचेर राखणें जावन ताच्या मुखल्यान उजव्यान फाटल्यान आनी सदां ताचे सवय आसून ताची जिबी सांबाळून व्हरून ह्या भुरग्याक वाडोवन येता आसतना तुज्या दैवीक सक्तेन आनी पवित्र म्हज्या देण्यान बरें म्हण आमी तुजे लागीं विश्वासून मागता क्रिस्त आमच्या सुमे मरिफात सर्वेस्पर तुमचे सुबह आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या भुरग्याचेर आवय बापायचेर तुमच्या समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां बागी तुजे साल वायटा वेगनांतले राख आमकां सदांकाल जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय तुजे तूं आमकां जाय मागता तुजे ससाय मोगाळ पुत्रा सोवे हांव बरे आशिर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजें आशिर्वाद भगवंत कुर्साचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी करून बाय जियाचेर आनी आमच्या सर्वांचेर देवाचो आशिर्वाद मागले फिरगस कुटुंबाचे वडील वेगार बापांक सेरे याजकांक आनी तुमकां सगळ्यांचे दिनवास पाठयता मोगाचे न्हू आनी आतां ह्या मागण्याचो एक वांटो तसो जशें आमच्या घरांनी आमी मागणी जाल्या उपरांत बेसांव मागता तीच रिवाज ह्या मागण्याचो एक वांटो तसो आतां ह्या बाळाक बेसांव दिवन पाळण्यांत आमी दवरतले पयल्यान पयलें बाळाक बेसांव दी जाय म्हणून मम्मा डाडा लागीं विनंती आसा डाडा सचिन बेसांव दितात डाडा सचिन बेसांव दिते आसा आनी आतां सचिन बाळाक घेता आनी मम्मा बेसांव दिता मम्मा बाय प्रशिता बेसांव दिता आजो आजी अलेक्स तेरेस सोज बेसांव दिवच्या फुडें सरतात बाळाचे आजे मानेस्त अलेक्स सोज बेसांव दितात आजी आसा तेरेसबाई आनी विनंती आसा आजी सिंथिया डेसा लागीं बेसांव दिवच्याक ह्या वेळा देवादीन आज्यांचो आमी उडास करता देवादीन हेराल्ड देसा हांचो व्हडा मनान आमी उडास करता आनी तांकां सोसनाचो विशय मागता उलो आसा बाळाची पदर मदर न्हू जी आसा तो श्रीमती श्री हवीन प्रमिता क्रास्ता ती आज हांगासर हजर नात तांणी बरें मागलां
तांच्या नांवान तांची मम्मा डाडा हांगासर हजर आसात मलगडीन ती जावन आसात मनेस्त हेरोल्ड जेनी क्रास्ता देखून तुमी दोगांयनी मुखार येजय पदर मोदोर्नीच्या नांवार बेसांव दिजय म्हणून विनंती आसा पदर मोदोर्नीचें बेसांव कुटुंबाच्या मलगड्यांत हांव विनंती आमच्या वाड्याच्या गुरकारा लागीं गुरकाराचे नावे वाड्या प्रतिनिधी आमचे संगी हजर आसा मर्लीन बाय तुमी मुखार येजय बेसांव दिजय तशेंच हरेताच्या वाड्याचो गुरकार मानेस्त स्टीवन दट्टू आसात तांणी मुखार येजय बेसांव दिजय म्हणून विनंती आसा आमचे संगी हजर आसात कुटुंबाचे याजक मनाधिक बाप प्रवीण तशेंच किर्गस कुटुंबाचे वडील विगार बाप आसात दोगांय याजक बापांनी फुडें सरा जाय माल बेसांव दिवच्याक चेऱ्यानो ह्या वेळा आमी सगळीं उबे रावया आमचे उजवे हात जियाचेर आमी उबारून धरया सर्वपददार देव बाप पूत आनी पवित्रात्म जिया तुजेर आपला आशीर्वाद घालूं आमेन कृपे बेसांवांनी नेटयलेल्या ह्या बाळाक आतां आमी पाळण्यांत दवरता दोनी कुटुंबाची मलगडी दोगी आजयो संगता मेळून ह्या बाळाक पाळण्यांत दवरतली आनी ह्या वेळा आमच्या मलगड्यांची सांगणी आजी तेरेजबाय येता शिरलेच्या रुपार कावळ्याच्या अवकार मलगड्याच्या बेसावणी तुका पाळण्यांत आनी आतां दोगी आजयो संगता मेळून बाळाक पाळण्यांत दवरतात ताळयांचो शोर आमी दिवया बरें मागया सर मलगड्यांचो उडास काडून सर्वांक बरें मागून बांबयेंत विशव घे बाळा म्हणल्या बगना संगी वय ताळयांचो शोर आमी दिवया बरें मागया बरें सैऱ्यानो आमी सगळीं एक घडी बरोबर रावया आनी पवित्रात्म्याची मजत ह्या बाळाचेर आमी मागया पवित्रात्म्या ये देवो आनी फांकय सर्गिंता उजवाडाचे तुजें कीर येतूं बापा दुबळ्याच्या येतूं दाता देण्यांच्या येतूं दिव्या काळजाच्या लाबय तुज्या भावार्थ्यांक तुजेर आशेवन पातयेल्ल्यांक पोवी तुजी सादेनी लाबयशे गुणाचें पूण लाबय आमकां बरें मोण पावय सुका ससनाच्या आमेन परत ताळयांचो शोर आमी दिवया सर बरें मागया देव बरें करूं दय करून बसात सेऱ्यानो भुरग्याच्या देण्या संगी सबचे आबरबायचे कुटाम आमचे समोर आसा वय मगचनो बाय जियाच्या येण्या वरवीं कुटुंबांत संतोश दडतो जाला आनी ताच्या बाळपणाच्या नटखटपणाद्वारे ताच्या मम्मा डाडा संगी जिया जाला एक आनी आज तांचे समोर सोंपता पाळण्या संभ्रमाची केक ती आतां कातरतात ताचे गोडसाण सांगतात संतोशांत आम्हा सर्वांक वांटेली करतात ताळयांचो शिवर
अशेंच घडसाणेचे कुटुंबात जिवीत तुमचे जावन दी म्हणली आशा आम्हा सर्वांची जावन आसा. बरें सैरानो कुटुंबांत भुरग्याचे येणे जाल्यार कुटुंबाची मलगडी जे आसात आजे मानेस्त अलेक्सोज पाल्यांच्या दिसा तांचो जल्म संभ्रम आचरण करतात आणि आज नातीच्या पाळण्या संभ्रमा वेळीन तो संभ्रम आमी आचरण करूंक व्हरता संतोष तर असले सबार जल्मा दीस तांच्या जिवितांत उदेंव दीत म्हणून आमी आशेवया आनी तांकां जल्मा दिसाचे शुभाशय आम्हा सगळ्यांनी पाठोवचे. आणि त्या वेळी जल्म संभ्रमाची केक ते आता कातरतात. बाई मलगडे आमचो मोग बळया ताळी आमचो जोर मोगाच्यो जरी तुमच्या काळजांनी ओमाळून ओमाळ्या जरी मेळून दर्यो जावन वाळून सैतासो सूर्यो तुमच्या काळजा दर्या मेळून बरजणीक सणून उस्ताडाक बरें सैरानो आनी ह्या दोट्या संभ्रमाची विशेष करून बाळ जिया क्लेराक पाळण्यान दवरल्या संभ्रमाची घोडसाण सर्वांनी सागचे खातीर तुमच्या सेवेन वेलंकनी केटरर्स. सुंदर रूपणे तुझे अमृताचो खेचवाऱ्यात आमगेर बाय आयला धाकटुलें नेंतुलें बाय आनी ह्या धाकटुल्या बायेचें पाळणें दोलोवचे खातीर हांगासर आसल्या सकडी ल्हान ल्हानशा भुरग्यां लागीं विनंती आसा. मुखार येजय 1, 2, 3, 4 वर्सांची धाकटुलीं धाकटुलीं भुरगीं मुखार येया आनी बाय जियाचें पाळणें दलया. येया भुरगीं येया. बाय जियाच्या मावळ्या लागीं मावळे आमचे संगी आसात मावळ्यांनी मुखार येजय. मावळे मुखार येया. सक्कडी प्रितेशाक पळयतात प्रितेश शिंदिशीन पळयता न्ही. मावळो न्ही रे बाबा तूं. हां मामू वय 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 मामू प्रितेश एकलोच आसो घेवन न्ही. हां वय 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 ये आनी ती आले विनुशी मावळो तूं न्ही गे आसात. बरें मावळ्यांनी पाळण्याक लो धरी जाय भुरग्यांनी लो पाळण्याक धरा पळया. आतां पाळण्या धरा भुरग्यांनो लोटी नाका तूं लो धरल्यार पुरो ते इल्ले जो जो केल्यार पुरो. बरें गे सांगाता. ही माडी ती माडी लकली मावळ्याच्या कांदार तेंकली. ही माडी ती माडी लकली मावळ्याच्या कांदार तेंकली. मावळ्यान दिल्लें तोशें कंच्या कांदार घेवचे. अंगडी गेल्यार विकाना घरा दवरल्यार पिकाना. सालांत बसून कव्या गो जिया सालांत बसून कव्या. ताळयांचो शोर आमी दिवया. भुरग्यांक मावळ्यांक आमी उल्हास पाठोवया. अडकुलो रे पडकुलो. बाळ जिया क्लेराक पाळण्यान दवरल्या ह्या संतोशाच्या वखदां आमी सर्वांक बघता की कुटुंबाक उल्हासी जाय बरें मागा जाय आमचो मोग तांचे थंय दाखय जाय म्हणून आमी सर्वांचे नावी ह्या कुटुंबाक उल्हासून बरें मागच्याक आमी एके मानेस्तिनी लागीं विनंती केल्या.
जी आसा आपोरबायची उलोवपीन कोणायकी खंयच्याय वेळार कुमो करचो एक मोगाळ गूण हे मानेस्तिनी थंय आसा. सबार विद्यार्थींक बऱ्या फुडाराची वाट दाखयल्ली कीर्त हे मानेस्तिनीची जावन आसा. शिक्षक जावन SDM धर्मस्थळ स्कुलांत ती आपली सेवा दिते आसा. हाच्या की वर्तें वाड्यागार्न आमच्या प्रशिताबायचीच वाड्यागार्न ती जावन आसा. उजिरे फिरगज गवळीक परिशदेंत 9 वर्सां तिणें सेवा दिल्ली आसा. फाटल्या 6 वर्सांतान फिरगजेच्या लितुर्जी समितीन ती आपली भरपूर सेवा ती दिते आसा. कुटुंबाक मोगाची मिस कुटुंबाची जावन आसा. प्रशिताक वर्त संतोष तिचे थंय आनी ही मानेस्तीन आसा बाय प्रमिळा फलेरो. विनंती आसा बाय प्रमिळा फलेरो फुडें सरात जाय. आम्हा सर्वांची नांवी ह्या कुटुंबाक उल्हासून बरें मागात जाय. तुमकां सुमेस्ता देव बरो दीस मागता. उतरां सुरू करच्या पयलें हांव सचिन आनी प्रशिता तुमकां उल्हास आनी अभिनंदन पटयता. पयले बोटीन ती आवय आनी बापूय जावन तांचे कुटाम आज बत्ती जाला म्हूण तांकां भोगलां. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. मोगाचे न्हू देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसाराक दिलो. म्हणजे भुरगें पूत धू जावन आसा गुर्तू मोगाचो. आनी ह्याच दिशेन आमचो रविंद्रनाथ ठागोर सांगता एवरी न्यूबॉर्न चायल्ड इज अ सायन that God still loves the world. तशें म्हळ्यार हर एक नवें जनीत भुरगें जावन आसा देव आनीकी संवसाराचो मोग करता म्हणल्याचो संकेत. पूण आमचो भावार्थ आमकां सांगता देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो आनी सुरूपायचो जावन रचला. तशें म्हळ्यार आज काल वा फाल्यां जल्मचें हर एक भुरगें देवाच्या हर एक भुरगें देवाच्या मोगाचो संकेत जावन आसा. आज बालजिया डिसोजा देवाचो मोग आमचे मदें हाडून आयला. हाका सचिन आनी प्रशिता हांकां हातेर जावन देवान तांकां विसरून काडला. हो देवाचो मोग आमचे सगळे मनशाक आमच्या समाजेंत एक जबाबदारेचें आनी एक बरो व्यक्ती जावन तशेंच इगर्जमतेचो एक बरो सांदो जावन रुपीत करूंक आज देव तुमकां जबाबदार दिते आसा. एक भुरगें जल्मतना ताका खंयचीच आयडेंटिटी आसना. ना ताका नांव, ना ताका धर्म वा ना ताका सिटिजनशीप वा नॅशनॅलिटी. भारतीय तत्वशास्त्र म्हणटा थाबुलर आसा. अशें म्हळ्यार खाली एक स्लेट. ह्या स्लेटीर कितेंच बरोवन आसना. ह्या स्लेटीर आज बरोवची जबाबदारी देवान सचिनाक आनी प्रशिताक आज जबाबदार दिल्या. सांगातच आज आनी दोगां मनशांक देवान विसरून काडला आनी ती जावन आसात जिया डिसोजाची पोदोन आनी मोदोन, हरविन डेरिल क्रास्ता आनी प्रमिता क्रास्ता हांकां हांव आयच्या दिसाक बरें मागता. तशेंच बाळ जिया डिसोजा हाणें आमचें सोवें भोव चॅलेंजींग वर्ल्डांक वाडोवंक आसा ताकाय हांव बरें मागता. आज तें इगर्जमतेचो सांदो जाला. ताका आमी भोव अभिमानान आमचे संगी घेता. आज ताका आमी ओलायलां. ताका आज नांवूय मेळ्ळां. आज तावन तें आमचे बरीच एक इगर्जमतेचो एक सांदो. तशेंच आमचे बरीच ताणें वाड्या जाय. आमचे संगी तें सांगाता आमचे संगी ताका जागो आसा. आमचें म्हणलें सांगातपण ताका दिवंक आज आमी हांगासर जमल्या. देवान ताका भरपूर थालेंत आनी बरं आज ताका हांगासर दिलां. ती थालेंतां वाडोवंक आमी सर्वांनी ताका सहकार दिवंक जाय. जावं पुरो ताच्या मुखल्या शिकपांत, जावं पुरो ताका मोग दिवच्यांत वा ताका आमचो सांगातपण दिवच्यांत आमचो मोग ताका दिवन आमचें कॉन्ट्रिब्युशन ताका दिवंक आसा. ताची सर थालेंतां समाजा खातीर आनी इगर्जमते खातीर वावुरच्यान आमी देवाचो आशिर्वाद मागया. हे भुरगे मुखार वाडोवन आम्हा सुमेस्तांक इगर्जमतेक समाजीक गीत हाडचें तसलें जावं दी. एक फुलां बरी परमळीक तें जावं दी. नेकेत्रा भाशेन परजळीक तें जावं दी. पवित्र आत्म्याची साथ देणी 12 फळां
ह्या भुरग्याचेर बरोवंक आनी अकरेक हांव सचिन आनी प्रशिता परत तुमकां हांव शाबासकी पाठयतां सुमेस्तां देव बरें करूं. बरी उतरां मोगाची उतरां ह्या कुटुंबाक उल्हासून बरें मागले टिचर मनेस्तीन प्रमिळा फलेरो तुमकां आमी बरें मागता देव बरें करूं म्हणटा. बरें सेऱ्यानो संभ्रमांत एक वांटो हांगासर संपता तर मुखलो वांटो कायिल्लेशें खाण जेवण पिवण स्विकार करचो जावन आसा. एक घडीभर आमी सक्कडी उबे रावया. आमी स्विकार करच्या ह्या खाणा जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. बाप प्रवीण आमचे संगी. संभ्रमाच्या जेवणाचेर देवाची कृपाळ आशिर्वाद मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. प्रार्थुया सर्गींच्या बोमोगाळ बापा संवसारी जिवीत तुझे मोलादीक देणे आनी आवय बापेच्या हातान भुरग्याक जल्माचें देणें दिवन पवित्र सभेंत ह्या जागा मुखांत्र पवित्र स्नानाचो सक्रामेंत फावो करून पवित्र सभेंत तुजे मोगाचीं भुरगीं जावन वाडचें भाग आमकां हर एकल्यांक तूं फावो करताय. असल्या कृपाळ आशिर्वादा खातीर आनी तुज्या देवीक बेसामा खातीर आज आमी तुका दीन वाचता. जिया क्लॅर भुरग्याक आमच्या कुटुंबाक पवित्र सभेक तुजें मोलादीक देणें जावन दिलेल्या पासून तुका दीन वाचतना परत तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता. ह्या भुरग्याक देवीक शेगूण आनी नेटय कुरपेन भर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी ताका ग्रेस्त कर. ताच्या आवय बापायन प्रशिता आनी सचिनान ह्या भुरग्याक तुजो बरो मोग देवीक जाणवाय आनी पवित्र सभेंत बोवाडत तो जियोंक आनी परगडोवंक तांणी आदर्श जावन जियोंक जे बेसावांनी बर. आनी आयच्या संभ्रमा पासत आमकां फोव केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमी सेवत आसतना तूं आमचो मोगाचो देव आमकां हर एका दिसा दिसपडतो ग्रास दिवन आमचे जिबेत सांबाळून व्हरताय म्हणल्यार भरवशान जियोंक आमकां शिकय. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता क्रिस्ताचे नांवी आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. स्नॅक्स प्लेट येवच्या पयलीं भुरग्यांक पुरा मुखार आपयते आसा मागीर कश्ट जातात न्ही गे. ओके देखून आमचे सक्कडी भुरगीं मुखार या. पयल्या क्लासीत हांव 7वी क्लास म्हणसर सक्कडी भुरग्यांनी मुखार येवचें. तुमचे खातीर एक गेम. ओके रायट. आनी कोणी भुरगीं आसात गे? आं ओके भुरग्यांनो तुमकां एक सवाल आसा. पवित्र सभेन ಒಟ್ಟುಕೋ कितले सक्रामेंत दिल्यात? 7 सक्रामेंत. 7 सक्रामेंता पैकी आज पयलो सक्रामेंत बायजी कान गेला. खंयचो तो? ओके पवित्र स्नान कान गेला न्ही गे. तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळा मो बरें. त्या देखून तुमकां आज पयले एक सवाल म्हणजे एक क्वेश्चन तुमकां ते कोण सारकी जाप दिता ती ह्या गेमाची विनर जायत गे. जायत गे. ओके सवाल मात्र म्हणजे बायबला वयर आसा. ये देवा नाका खंय बायबला वयर सवाल म्हणटाना नाका म्हणटात. ओके भुरग्यांनो पूण हांव एक डिफरन्स आसा. इस्कालांत तुमकां एग्जाम जाता मो. इस्कालांत एग्जाम जातना ओपन बुक एग्जाम गी क्लोज बुक एग्जाम. क्लोज बुक एग्जाम न्ही बट आयची एग्जाम ओपन बुक एग्जाम आयते जायत गे. आतां बुक कोण गे म्हळ्यार हांगा बसल्ली आयते. हांगा बसल्या कडेन तुमी येचें आन्सर विचारचें आनी हांगासर येवचें. कोण पयले येवन सारकी जाप दिता पळया
ती ह्या गेमाचे विन्नर. उरल्ल्यांक मागीर हांव दुसरोच आनी एक गेम करता. जायत गे? आर यू हॅपी ऑल? ओके. कोण म्हाका पयलें सारकी जाप दिता ती ह्या गेमाची विन्नर. जायत गे? उरल्ल्यांक पुरो हांगाच रावंक म्हणटा. तुमकां आनी एक गेम मागीर हांव सोलोवन व्हरता. ओके रायट. आतां सवाल आयकाया. सर्ग उक्तो जाल्लो आनी जेजू बापाच्या उजव्याक उबो आसलो हांव पळयतां अशें म्हणून पयले लायव्ह साक्ष दिल्ली कोणें गिम तुमी सांगूंक वसय. पाद्र्या पाकडशीण वचनाकात रे. पाद्र्या पाकडशीण ना. पाद्र्यापांक सांगून दिवंक ना. पाद्र्यापांक सांगून दिवंक ना. मागीर कोणाय करशीण वसा. पवित्रत्म. आं ओके. ये गो बाय. स्टेफन. स्टेफन. सगळी भुरगीं आयली. ये गो बाय. गुत्तू ना. ओके जायत व्हरना व्हरना व्हरना. लो रे बाबा. जालें? कोणें सांगू ना? ओके जालें गे. सगळी भुरग्यां इल्लीं भुरगीं उणें दिसतात. भुरग्यांनो टेन्शन करनाकात. आं बरें. व्हडानो तुमकां एक काम आसा. स्नॅक्स प्लेट ते आसा. आमच्या भुरग्यांची स्नॅक्स प्लेट तुमी कान घेवन दवरीत जाय ते. ती इल्ल्या वेळान येवन तुमचे सरशी बसतली. ओके रायट. बरें. आतां ह्या सवालाची जाप म्हाका दोगांनी दिली आय ते. दोगांनी सारकी जाप दिल्ली आसा. आनी ही एक साक्ष आपले लायव्ह साक्ष. ह्या एका व्यक्तीन सर्ग उक्तो जाल्लो आनी जेजू बापाच्या उजव्याक आसलो लायव्ह पळयल्लें आनी पळयता पळयतना ताणें ती साक्ष दिल्ली जावन आसा. आनी दुसरो कोणूच न्हय. दोगांनी सांगला. सांग रे बाबा. स्टीफन. स्टेफन. ओके तो जावन आसा स्टेफन. बाबा आमचो पयलो मार्तीर पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर स्टेफनान ही लायव्ह साक्ष दिल्ली जावन आसा. दोगां भुरगीं हांगा या मुखार या. बरें. आमची दोगां भुरगीं हांगासर आसात. तांचें नांव एकटें आमी आयकुया गे. सुहान. रिनॉन फ्रांसीस मार्टिस. रिनॉन तुका कोणें सांगून दिलें रे पुता आन्सर? प्रियाबाईन. प्रियाबाईन सांगून दिलें गे. तुका कोणें सांगून दिलें रे? मायन सांगून दिलें गे. माय खंय आसा? एकडे मायन उबें रावचें. एकडे उबें राव माय. ओके बरें. माय खातीर 2 ताळयो दिवया गे. बरें. प्रियाबाई हांगासर आसा. एकडे उबें रावचें. प्रियाकी 2 ताळयो आमी दिवया. आमच्या रिनॉनाक तिणें आन्सर सांगून दिल्लें जावन आसा. ओके ह्या गेमाचे दोग विन्नर भुरगे आमचे संगी आसा. तुमकां दोगांयकी आमी उल्हास पाठयता. बरें मागता. जायत गे. तुमी दोग पाटी वसा. तुमी हांगाच रावा. बरें. तुमचो गेम आतां स्टार्ट जाता. तुमी आतां वसा जंय आनी वचून फाटी येता आसतना एक इंडियन करन्सी नोट हाडी जाय. इंडियाचो करन्सी नोट तुमी हाडचो. वसा. हांव मागीर तुमकां फाटी दिना. 3, 2, 1, 0. जालें जालें. आनी भुरग्यांनी येवंक ना. जालें. इतल्या भुरग्यांक मात्र. नोट तुमचे कडेन आसा मग भुरग्यानो? घट्ट धरा. अरे बाबा तासो नोट ओडी नाका रे. हांगाच रावा. हांगाच रावा. ओके आमचे संगी एक पाद्र्याप आसा आयते. फादर प्रवीण आसा. पाद्र्यापाडे एक सवाल विचारता. फादर आयतार असो दीस न्ही फादर. सर्ता उमिसाक आयिल्ले पुरा इजमोल घालतात न्ही गे. इजमोलांत खंयच्या डिनॉमिनेशनाचो नोट सड्ड आसता? सड्ड घे. सड्ड आसता. खंयच्या डिनॉमिनेशनाचो नोट? 500 गे. तशें गे. खंयच्या फिरगजेन म्हणलें सवाल. आतां तुमच्याच फिरगजेन तुमी धरी. आमची फिरगज नाका. तुमचीच फिरगज. 10 रुपीसाचो. ओके 10 रुपीसाचे नोट चड असतात. भुरग्यांनो तुमचे नोट मुखार दाखया पळया. नोट मुखार दाखया पळया. तुमचे पैकी कोणा कडेन 10 रुपीसाचो नोट आसा ती आउट. ती मात्र आउट. दाखया. 10 रुपीसाचो नोट कोणाय कडेन ना. पळया फादर आमची फिरगज न्ही. आमच्या फिरगजेन 10 रुपये बरा नांत. ओके बरें भुरग्यांनो कोणी आउट जावना. तुमी आतां वसा जाय. नोट फाटी दी जाय. एकच नोट हाडी जाय. चड हाडल्यार तुका आउट म्हणटा हांव. जायत गे. वसा. रायट वसा. आनी नोट फाटी दिया. दुसरो नोट हाडून या. 3, 2, 1 and 0. जालें जालें.
भुरगीं पावली गे ओके नोट तुमचे कडेन आसूं दी नोट तुमचे कडेन आसूं दी आयते बरें हांगासर मस्त कलराचे नोट आसात न्ही गे मस्त डिनॉमिनेशनाचे नोट आसात म्हजे संगी वाड्याची प्रतिनिधी आसा बे अप्रूप नवऱ्याच्या बोल्सांतून आमी पयशे काडचे पडटात न्ही गे त्या दाळाक खंयच्या डिनॉमिनेशनाचो नोट काडचो म्हळ्यार तुमकां बारीक खुशी पळया 500 असो नोट काडचो म्हळ्यार तिका बारीक खुशी खंय भुरग्यांनो आतां तुमचे नोट मुखार दाखया कोणा कडेन पुरा 500चे नोट आसात आं ती आवट पाटयो आसा 500ची नोट आसली आवट जायत गे उरली नोट आवट आं रायट आं ओके भुरग्यांनो तुमी आतां वसा जाय नोट पाटीन दी जाय परत्यान दुसरो नोट कान घेवन हांगा सरेज जाय 1 and 0 भुरगीं येवन पावलीं गे ओके ओके रायट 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 आनी आतां हांगासर म्हजे संगी आमचो विन्सी भाऊजी आसा विन्सी भाऊजी आमच्या सगळ्या दिएसीजीन सांता क्लॉज म्हणून फेमस जावन आसा ओके विन्सी भाऊजी आमकां तुमी सांगा जाय तुमकां खंयच्या कलराचो नोट म्हळ्यार मस्त लायक ऑरेंज गी ग्रीन गी पिंक गी अशें 200 रुपयाचो नोट आहा म्हळ्यार तो कलर तो ऑरेंज कलर भुरग्यांनो तुमचे नोट दाखया नोट दाखया ऑरेंज कलराचे नोट आसले पुरा आवट एकल्या कडेन मात्र आगो बाय तुजे मात्र ऑरेंज दिसता मागीर कोणायच दिसना तो रेड दिसता पाटिवेचें तुवें आवट तूं पाटियो असो ओके रायट रायट येस भुरग्यांनो आतां तुमी पाटिवेचे दुसरो नोट हाडून सायते वसा हाडले 5 4 3 2 1 and 0 सांगा तो नेक्स्ट प्लेट तुमची मम्मा डाडान कान घेवन दवरल्या एका दोळा दवरूना जाल्यार तुमी सिधा एंट्रन्सा कडेन गेल्यार थंयसरी तुमकां मेळटा जायत गे ओके रायट आनी आतां सैऱ्यां पैकी म्हजे संगी स्टेल्ला बाय आसा हांव लंब न्ही तशें मोटवी लायक आळे ती लंब खंय तिका मोटवें म्हळ्यार लायक आं ओके ओके तिका मोटवें म्हळ्यार लायक आतां भुरग्यांनो आयका आयका तुमचे पैकी टिचर आनेक कुशीन आनेक टिचर आसा तुमकां आवट म्हळ्यार लायक गी नॉट आवट म्हळ्यार लायक नॉट आउट म्हळ्यार लायक तर आतां स्टेल्ला टिचरीन म्हळ्यार तिका मोटवें म्हळ्यार लायक म्हणून भुरग्यांनो तुमचे पैकी कोणा कडेन मोटवो नोट आहा पळया ती नॉट आवट उरली पुरा आतां आवट नॉट आवट म्हणून ती क्रिस्तीन बायन आमकां सांगलां नोट मुखार दाखया मुखार दाखया कोणाचो नोट मोट्टो आहा की पळोवचो ओके तूं आवट रे पुता वच पाटी वचू 2000 नोट आवट पाटी वच आवट गो पुता वसा तुमी पुरो आवट लांब आसा तुमचो नोट आयते वसा वच रे बाबा आवट रे पुता आयते सॉरी आवट ओके आतां मोट्वे कोणाचो नोट घेवन आमी पळयता 2 नोट हांगासर आसात एक 2 रुपयाचो नोट आसा आनी एक 1 रुपयाचो नोट आसा लागीं धरा रे कोणाचो ल्हान आसा रे ओके तूं वच रे बाबा पाटी ओके रायट गेमाचो विनर हांगासर आसा बाबा तुजें नांव सांग एल्रॉन ओके बाबा एल्रॉन ह्या गेमाचो विनर आतां खाली असल्यार 2 ताळयो एल्रॉना खातीर वच रे बाबा सवाल तुमकां सवालाक तुमी दिवच्यो सक्कडी जापी सारक्यो ते खंयची जापी चूक जायनात इतलेंच की हांव तुमचे लागीं येताना तुमी म्हाका जापी दिल्यार जालें जायत गे बरें ह्या वेळी म्हजें सवाल इतलेंच सोरो पियेल्ल्या उपरांत कितें जाता घेवन सांगूंक तुमी तितलेंच जालें न्ही सवाल इतलेंच सोरो पियेल्ल्या उपरांत कितें जाता एक पॉसिबल आन्सर सोरो पियेल्ल्या उपरांत बोतल खाली जाता अशें तुमी पुरा जापी दिवच्यो सो एक आन्सर हांवें तुमकां दिलें सोरो पियेल्ल्या उपरांत बोतल खाली जाता आनी आतां तुमकां सोडवल्लें एकल्यान एक जाप मात्र दिवची सगळ्यां सरशी हांव येता हांव लागीं येताना तुमी म्हाका जाप दिल्यार जालें ओके रायट हांव ह्या खुशीत हांव सुरू करता मायंड फ्री जाता हय पळया मायंड फ्री जाता रिलॅक्स जाता ओके रायट
ह्या लायनीर काय सोरो पियेल्यार पयशे खाली जातात आणि पळया सोरो पियेल्यार काले जाता पैसे खाली जातात. ओके राईट. या लायनीर काय असा हां सांगा. सोरो पियेले कुठले मनीस चेंज जाता. ओके मनीस चेंज जाता. ओके राईट राईट येस. या लायनीर काय आसात गे कोणी सांगतात हां सांगतात सांगा बाय. सोरो पियेल्ल्यान एमकोडाचें दार दाखयता. ऐकाले म्हाका न्ही तुमकां बेस्ट आयिल्लें तिणें. हां सोरो पियेल्ल्या उपरांत एमकोडाचें दार उक्तें जाता खंय. हां ओके बरें बरें सांगात आतां. भायर पडटा. हां सत भायर पडटा. हांगासर काय सांग. दोळे मिरी मिरी जावंक सुरू जाता. दोळे इल्ले मिरी मिरी जावंक सुरू जाता न्ही. ओके बरें बरें बरें. हांगासर ह्या लायनीर काय फाटल्यान आयलें. सांगा सर. दुसरें कांय जायना आमाल जाता. पळया दुसरें कांय जायना बियाणां खाता तें समाधान घ्या. आमाल मात जाता. ओके रायट रायट. फाटल्यान एक आसा या प्लीज. क्वेश्चन विचारूंक मेळटा. ओके क्वेश्चन विचारूंक धैर्य मेळटा न्ही गे. विचारूंक चान्स मेळटा. क्वेश्चन विचारूंक चान्स मेळटा. क्लियर जावं ना बट इट्स ऑल रायट. कोणाक कितें म्हणून या. ओके रायट हांगासर हांगा सांगा. बायल जोर असल्यार दैरान भितर वशी येता. ह्या ऐकले बायल कितली जोर आहल्यार या पळय दैरान भितर वशी येत काही. हे खाली सांगता ती खाली म्हणटा मांडो गिरमीट जाता. कोण असो पियेल्ले असो की बायले असो न्ही मो. ओके मंडो गिरमीट जाता. बरें बरें. ह्या लायनीर काय आसा गे जापी ह्या कुशीन हांगासर आसा म्हणटा दट्टो पळय. सोरो पियेल्यार मस्त उलयतात. ओ मस्त उलयतात न्ही गे. ओके बरें बरें बरें. ह्या कुशीन सांगा दट्टो. सोरो तो ताच्या पुरासण्या खातीर पियेता. तो दुसरे दिसा आरामसे उठता. ओके ओके सोरो पियेल्यार दुसऱ्या दिसा बऱ्यान उठटा तो. ओके ह्या कुशीन कांय ना न्ही. सांगा दट्टो सांगा. आदलो उडास येता. आदलो उडास येता. हे आदलो म्हळ्यार केदाळ असो दट्टो. काजार जाल्ल्या पयल्यानचो की काजार जाल्ल्या उपरांतलो. पास्ट हिस्ट्री. पास्ट हिस्ट्री न्ही पयल्यानचो उडास येता. ओके रायट. फाटल्यान ना न्ही कांय सर फाटल्यान ना न्ही. ओके ह्या कुशीन सांगा दट्टो. सोरो पियेल्यार बायले खुशी जाता. बायले खुशी जाता. बायले खुशी जाता गे. हांव चिंता वो वगेत न्हिदता न्ही. ओके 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 जाय दट्टो बरें बरें. सैऱ्यान अशेंच फकत इल्ले फन्नी इल्लो टायम पास करचे सोडून दुसरें कांय ना. ओके बरें. ह्या कुशीन कांय फाटल्यान आसात. हांगासर सांगा दट्टो. सोरो पियेल्यार मनीस टायट जाता. ओके सोरो पियेल्यार मनीस एकदम टायट जाता. काले रे तूं पियेला रे. ना गी वन्ना वन्ना सांग सांग गे रे बाबा. सोरो पियेल्यार घरा बायले समार पडटा. घरा बायले असो मार पडटा. कोणाची बायल तुका मारता रे. हांका गे. ओके पेग पियेल्यार टायट जाता. टायट जाता. बरें बरें. आमचे भुरगे कितले हुशार आहात पळया. सोरो पियेल्यार टायट जायनात लूज जातात आनी काले काले उलोवंक सुरू करतात. ओके सोरो पियेल्यार टायट जायनात लूज जातात. सोरो पियेल्यार 25% लॉस 75% फायदो जाता. आतां पर्सेंटार आसात पळया. 25% लॉस 75% गेन जाता. ओके बरें बरें. हांगासर काय आगे ना न्ही सांगता कितें तो. ना आतां सरकाराक आदाय जाता म्हूण हांव चिंता. ओके सरकाराक आदाय जाता. बरें. ह्या कुशीन काय एक सांगा बाय. टेन्शन फ्री. ओके टेन्शन फ्री जाता. हेल्थ बिगडता. हेल्थ बिगडता. ओके हांगासर ह्या लायनीर काय सांगा माई सांगता पळय. सोरो पियेल्यार नाही कोण सोरो पियेल्यार म्हजी तूं खुशी हांवें केल्लें तूं सई कोणाची सूख हांव दाखोवन दिना.
पळया कितलें बरें आहा न्ही कोणाची चूक ना हांव तूं म्हणून ओके बरें ह्या लायनीर कांय आसा गे ना हांगासर मूत बरें सुट्टा बरें जालें वेलांकनी कॅटरिंगाच्यान आयकून आयतें आतां परत्यान धांवून येते ओड्डा ओके ओके एक साडू ओट्ट घाताय ते पळया एका साडूवाचें जालें आनी एका साडूवाचें घालें हांव पळया आख्खा मूत बरें सुटता गे ताका टू बरें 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 जीर्ण जाता गे म्हणून ओके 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 एकत को प्रोडक्शन ओके सेम ब्रँड सो सेम रिजल्ट आहे ते रिजल्ट काही चेंज ना ओके हांगासर गो बायल दोगांय सोरो पियल्यार घरांत संभ्रम सडटा पळय पियल्यार एकल्यान पियेना जाता तो दोगांयनी पियेचे कांय रगडे ना संभ्रम चडच जाता ओके बरें हांगासर सोरो पियल्यार मोबायल दिसना बायल दिसता मोबायल दिसना बायल दिसता ओके रायट आनी काय आसा ह्या लायनीर सोरो पियल्यार आतां काल सांगले ते मागीर आमी सांगूंक ना म्हणटात आरिना गावंजी पिरिना गावंजी म्हणचे रे ताका ओके बरें सांग बाबा सोरो पियल्यार सगळीं सांगतात की टायट जातात निज मोतींत लूज जातात हां अशें टायट जाल्यार मोतींत लूज जातात ओके ओके बरें सोरो पियल्यार मनीस बिगडता एक काल्ले दोन दिसता ओके बरें हांगासर कांय ना न्ही येस बरें सैऱ्यानो सगळ्यांनी तुमी जापी दिल्यात सगळ्यांच्यो जापी बऱ्यो आसल्यो सारक्यो आसल्यो कोणाची जाप सूक नासली मस्त जाणां हांसल्यात ते आनी ती एक म्हजें चॉयस सो मस्त जाणां हांसल्ली खंयचे गे म्हळ्यार हांगासर आमच्या विल्फी दट्टून सांगले काल एन्ना लावे रे सो मनीस विल्फी दट्टू ह्या गेमाचे विन्नर आसा तांकां 2 ताळयो आमी दिवया ओके बरें आनीक आन्सर आनीक विन्नर कोण म्हूण तुमकां सोडटा हांव सांगूंक गो 1-2 जापी एक हांगासर धैर्यान भितर सोरो पियल्यार न्ही बायल आसल्यार धैर्यान काले बायल आसल्यार धैर्यान भितर वशेत म्हूण एक जाप सांगली आनीक हांगा दट्टून जाप बायले खुशी जाता म्हणून बायलेक खुशी जाता म्हणून सो खंयची जाप तुमकां लायक जाली सांगा म्हाका ही जाप 1 ती जाप 2 सो वॉयस ऑफ मेजॉरिटी पळयता हांव 1 की 2 सांगा 1 ओके सो मस्त आवाज आयलो 1 म्हणून सर तुमी ह्या गेमाचे विन्नर आसा तुमचें नांव सांगा अमरोज फर्नांडीस ओके ग्लासी फुटतात त्यावेळी एक ग्लास फुटलो आमी 1-2-4 स्पॉट गेम खेळल्या विन्नरांक आमी आतां उल्हासिता आमच्या गेमाच्या 5 जाणां विन्नरांनी मुखार येत जाय म्हणून विनंती आसा ये रे फ्रांसीस ओके सैऱ्यानो आमचे 5 जण विन्नर हांगासर आसात बरें एकडे वचनाका रावा अरे राव रे बाबा प्रशीत हांकां एकटी पळयली पुरा आपली इतले आमी गेम केल्यार पुरा दातलेच मुखार आयले आतां ते चर्केत मुखार आयले आतां ते बरें सायन जायत गे ओके रायट तुमी पार्टी सचिनाक कशी जाली नेक्स्ट ट्राय करया बरें सैऱ्यानो बाय जियाक पळण्यान दवरचो संभ्रम तुमच्या सगळ्यांच्या येण्या वरवीं सोंपला तर तुमकां सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणचे खातीर बाय प्रशिता आमचे संगी देव बरो देश देव तुमकां समेजता पयल्या सुवातेन हांव काल सावन अर्गां दिता धन्या देवाक हो आपुरबायेचो दीस फावो केल्ल्या खातीर तशेंच आमच्या सारकें बाळ आमच्या जिवितांत आमकां दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बाळाक पवित्र स्नान दिल्ल्या फादर प्रवीण अंकल
आनी वोलाक हजर आसल्या आमच्या फिरगसो विगार बाब फादर आबेल लोबो हांकांय उपकार बावडटा. उपकार हांव आठयतां म्हज्या मम्मीचो आनी म्हज्या मम्मीन फाटल्या दिसा रात आनी दीस म्हूण लेखी नासता म्हज्या आनी म्हज्या बाळाचो बऱ्या रितीन जतन केल्ल्या पासत तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच सचिनाच्या मम्मी पापाचो तांणी हर एक रितीन बरो सहकार आनी मोग दिल्ल्या हांव तांचो उडास काडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. उडास काडटा हांव म्हज्या डॅडीचो. ताणें बरें शिकप दिवन एका बऱ्या फुडाराक म्हाका पावयलां आनी तशेंच ताका ससनाचो विशय मागता आनी आमच्या बाळाक सर्गांत हांव आशिर्वादां मागून धाडटलो म्हण हांव पाती येतां. उपकार हांव बावडटां म्हज्या बाय आनी भावजीचो प्रमिता आनी हरविंद क्रास्ता. ती आमच्या बाळाची पोदोरन आनी मोदोन जावन आसात आनी तांकां आज हांगा हजर जावं ना तरी तांणी म्हज्या बाळाक आमच्या बाळाक बरें मागलां त्या पासत हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच उपकार बावडटां सचिनाच्या बायेंचो आनी भावजींचो. तांणी आमकां दिल्ल्या सव सहकाराक आनी मोगाक उपकार बावडटा आनी तांकां बरें मागता. तशेंच बाल्टी बसयल्ल्या आमच्या सावितांटेन मस्त बरें करून पळयलां आमच्या बाळाक. तशें आज सावितांटेक येवंक जावं ना पूण जाल्यार तिका देव बरें करूं म्हणटा आनी तिच्या कुटुंबाक बरें मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा भलायकी मागल्ल्या प्रामिळा मिसाचो. म्हाका सचिनाक आनी आमच्या बाळाक बरें मागल्ल्या पासत तुमकां देव बरें करूं. मागणे विधी चलोवन व्हेल्ल्या आमच्या वाड्याचो आनी आमच्या कुटुंबादारांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव काळसतां देव बरें करूं म्हणटा. आज भोव बऱ्या रितीन कार्याचो EMC चलोवन व्हेल्ल्या सोनील अंकलाचो. तशेंच रुचीक जेवण ओदाक जिल्ल्या वेलंकनी कॅटरर्स लेन्सी अंकलाचो. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आज सुंदर डेकोरेशन केल्ल्या अरविंद डेकोरेटर्साचो. म्युजीक ओदाक सोन दिल्ल्या लिगोरी अंकलाचो. फोटोग्राफी केल्ल्या जितेशाचो. आखरेक ह्या आमच्या संतोसाच्या दिसा आमचो संतोस दोडतो केल्ल्या तुमकां म्हज्या आनी सचिनाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. थँक्स एवरीवन. ओके आयच्या दिसा बाय सगळ्यांचो उपकार बावडला. सचिन आनी प्रशिता तुमकां आमी सर बरें मागता. बरें सऱ्यानो हांव चिंतान एक मुखली 2-4 मिनटां कॅटरिंगारांक रेडी जावंक जाय. तवळ म्हणा सर पयल्यान पयलें आमच्या फजीर तावन हजर जाल्ल्या सगळ्या फॅमिली फोटो काडचे खातीर फजीर तावन हजर जाल्ल्या सगळ्या सोजा गेल्या कुटुंबाच्यांनी तुमी मुखार येवचे. अशें न्ही की फजीर One look you do and I run right back to you. You cross the line and it's time to say F you. What's the point in saying that when you know how I'll react? You think you can just take it back, but shit just don't work like that. You're the drug that I'm addicted to, and I want you so bad. Guess I'm stuck with you, and that's that. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better, if it just ain't right and it's time to say goodbye. When it all falls down, when it all falls down, I'll be fine. I'll be fine. You're the drug that I'm addicted to, and I want you so bad, but I'll be fine. Why we fight? I don't know. We say what hurts the most. Oh, I try staying cold, but you take it personal. All these firing shots and making ground, it's way too hard to call. But I still can't let you go. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better,
broke off an engagement, so I found a guy to propose to me, and I broke off an engagement. I heard she's a lesbian now and dating some chick called Aubrey. It's fucking sick. I heard if you record her snoring and play it backwards, it sounds like Fantasia. Ariana says, honest to God, knocked me out. So I decided to punch myself in the face. It was awesome. Thought I'd end up with Sean, but it wasn't a match. Wrote some songs about Ricky, now I listen and laugh. Even almost got married, and for Pete I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm, cause he was an angel. One taught me love, one taught me patience, and one taught me pain. Now I'm so amazing, I've loved and I've lost, but that's not what I see. So look what I got, look what you taught me, yeah, for that I say thank you, next, thank you, next, thank you, next. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, next, thank you, next, thank you, next. I'm so fucking spend more time with my friends. I ain't worried about nothing. Plus I met someone else. We having better discussions. I know they say I move on too fast, but this one gon' last. Cause her name is Aubrey, and I'm so good with that. So good with that. She taught me patience, how she handles pain. That shit's amazing. I've loved and I lost, but that's not what I see. Cause look what I found. No need for searching, yeah, boy, that I say thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, thank you, thank you, so thank you, next. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, next. Thank you, next. Thank you, next. I'm so fucking. One day I walk down the aisle, holding hands with my mama. I'll be thanking my dad, cause she grew from the drama. Only wanna do it once real bad, go make that shit last. God forbid something happens, at least this song is a smash. And got so much love, got so much patience, learned from the pain, turned out amazing. I'm overlost, but that's not what I see. Look what I found, no need for searching, yeah, all that I say. I mean, he was really cute, you know. He was really cute. Yeah. And it was really big. Well, I've only gone out with one guy that had a big front tooth. And I liked it because he never got anything stuck in the front teeth. But have you ever gone out with someone that had no teeth at all? No. I got so much love, got so much patience, learned from the pain, turned out amazing. I'm overlost, but that's not what I see. Look what I found, no need for searching, yeah, all that I say. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, thank you, thank you, so
केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं। पतझड़ के मौसम में भी रंगी चनारों जैसी झनके सन्नाटों में, तू वीणा के तारों जैसी। सदियों से भी लंबी ये मन की अमावस्या है, और तू फुलझड़ियों वाले त्योहारों जैसी। चंदा भी दीवाना है तेरा, जलती है तुझसे सारी चकोरियां, काजल की सियाही से लिखी है तूने जाने कितनों की लव स्टोरियां। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं। केसरिया तेरा इश्क है पिया, इश्क है पिया, केसरिया तेरा इश्क है पिया, इश्क है पिया, पिया इश्क है पिया, इश्क है पिया। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ रोके मेरे ढोल जुदाइयां दी, तेनू खबर कि मैं